नमस्कार. आम्ही पळयतात चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. इश्टानो, आमकां चड आनी चड खोस भोगता तुमी व्हडा मोगान ही कार्यावळ पळयतात आनी आमचे गोंयचे कलाकार तुमचे लागीं उलयतात, आमचे लागीं उलयतात डायरेक्ट दिल से. इश्टानो, आमचें गोंय सैमाच्या पोशांतलो एक हिरो म्हळ्यार डायमंड कसो. ह्या डायमंडाक जायते कॉर्नर्स आसात कलेचे. जायते कलाकार वेगवेगळ्या कला प्रकारांनी आपली नामना जोडटात आनी आमचे गोंयचें नांव आख्या संवसारभर फाकारूंक आदार करतात. आयज आमच्या सांगाताक आसा अशेंच एक भोवगुणी कलाकार जे ऑर्केस्ट्रा जायत, तियात्र जायत, तियात्रांतलीं कांतारां जायत, नाटकां जायत, तेच भाशेन फिल्मांनी जायतें परजळ्ळां. आनी इतलेंच न्हय, सेंट ॲलेक्स हायर सेकंडरी स्कूल कुर्तोरी हांगा वायस प्रिंसिपल म्हणून जबाबदारी सांबाळपी चित्रा शिरोयकार ई आफोन्सो. Ami teatris, zaitez kottão sacrifício. Ami teatris, palcar cam kottão radis. Ami teatris, mola de gamche som wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva teatris. नमस्कार चित्राबाई. डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका दिल से येवकार. नमस्कार प्रदीप बाब. चित्राबाई, तूं खरें म्हणल्यार सिंगर, पूण एक सिंगर तियात्रान आनी नाटकांनी कशें पावलें? प्रदीप बाब, हांव ल्हान आसतनासून सिंग खूब कोत्तालें. ओके. स्कुलान कसलें कॉम्पिटिशन जालें जाल्यार टीचर म्हाका सदांच वताली. सिंगिंगूच न्हय, पूण एक्टींग, ओरेटरी, डिबेट्स, एलोक्युशन सगळें हातून. पूण म्हाका सिंगींग खूब लायक जातालें आनी तेन्ना म्हजे फेवरेट सिंगर आसले रिटा रोज. आनी हांव खंय कॉम्पिटिशनान गेल्यार हांव रिटा रोजाचीच कांतारां म्हणटालें. पूण उपरांत जॉनी एम, आमचो गांवभाव केपेंचो, ताणें एक तियात्र व्हेल्लो कला अकादमी तियात्र कॉम्पिटिशनाक आनी ताणें म्हाका मेन रोल दिल्लो. आनी तेन्ना फर्स्ट टायम हांव तियात्रान एंट्री केली आनी म्हाका तें लायक जालें. सो उपरांत हांव एक्टिंगान आयलें. ओके ओके ओके. पूण तुजे ऑर्केस्ट्राचे एक्सपिरियन्स कशें कितें आसलें? ऑर्केस्ट्रा खूब वर्सां कांतारां म्हणटालें, ओमकार मेलोडीज, गोवन मेलोडीज. पूण उपरांत मागीर ते पयस आसताले ऑर्केस्ट्रा शोज आनी म्हाका मागीर रातचे येवपाक वचपाक प्रॉब्लम जावपाक लागले. आनी आतां तर ऑर्केस्ट्रान कांय तितलेशें स्कोप ना, पूण पयलीं खूब जातालें. चित्राबाई, तुका एक तुजो घरचो प्रश्न. पाय म्हणल्यार तुजो बापूय दोतोर, पूण चित्राबाई कलाकार कशें जालें? खरें सांगचें म्हटल्यार म्हाका ल्हान आसतनासून डॉक्टरूच जावपाची एक इच्छा आसली. आनी डॅडी म्हाका सदांच म्हणटालो आपल्या फाटल्यान तूं डॉक्टर म्हूण केपेचें. पूण म्हाका चड इंट्रस्ट कल्चरल एक्टिविटीजान जालो. आनी उपरांत म्हाका दिसलें की जरी तर हांव डॉक्टर शिकूंक गेलें आनी ती कितलीं वर्सांची मेडिसीन, सो म्हाका कल्चरल एक्टिविटीजान पार्ट घेवपाक मेळपाचोच ना. सो त्याच पासत हांवें चिंतलें हांव आनी कितें तरी करतलें म्हणून. आनी हांवें सायन्स घेवंक ना. आनी खरें म्हटल्यार SSC जावन हांवें फिल्म इन्स्टिट्यूट, तेन्ना पुना एकूच इन्स्टिट्यूट आसली एक्टिंगाची, हांवें फॉर्म पासून हाडलो. पूण इट वॉज म्हाका दिसता 3 वर्सां कितें तरी तो कोर्स आसलो. मामी म्हणूंक लागली ना, तूं आमची एकटीच धू. 3 वर्सां तूं पुण्या रावतालें, परत थिंगाय म्हाका म्हाजें सगळें कॅन्सल जावचें पडलें. हांवें उपरांत कॉमर्स घेतलें. आनी नाटकांनी केन्ना भुमिका केली तूं? नाटकांनी म्हणजे आमचें केपें आमचो यूथ आशिल्लो तेन्ना. आमी सगळीं वर्साक एक फावटी नाटक करतालीं. आमचो ग्रूप आसलो आनी आमच्या खरें केपें जायते बरे बरे कलाकार आसात. जशे परी संजय तळवटकर, प्रदीप शिरोयकर, मधुकर प्रभुदेसाय. आनी आमी वर्साक एक फावटी एन्युअल गॅदरींग कशें आसतालें तें, आनी आमी एक नाटक करतालीं. हांवें जायतीं नाटकां केलीं. ऐतिहासीक इथे ओशाळ्ळा मृत्यू, मागीर थँक्यू मिस्टर ग्लॅड. आनी आमी सगळीं लोकल आसलीं, कोण प्रोफेशनल नासलें. पूण म्हाका उमेद येताली कोंकणी मराठी नाटक करपाक. उपरांत हांवें पणजे महालक्ष्मी देवळांत थंय आमचें रथसप्तमी जाता, थंयसर हांवें लग्नाची बेडी हें नाटक, आनी आमकां प्रदीप सावकार हाणें आमकां डायरेक्शन दिलें आनी तें एक नाटक बेस्ट जाल्लें सामकें. आनी हांवें रश्मीची भुमिका केल्ली तेन्ना. ओके ओके ओके. चित्राबाई, तूं नाटकाच्याय मळार वावुरला आनी तियात्राच्याय मळार वावुरला. तुका नाटक आनी तियात्र हातूंत तुका कितें डिफरन्स दिसलो?
एक्चुली नाटक 2 अंकी आसता किंवा 3 अंकी आसता हय. आनी एक पावटी अशें जाता की नाटकान एक कॉस्ट्यूम घेवन पासून आख्खें आमी नाटक करूंक जाता पूण तशें आमच्या तियात्रान घडना. आमचे तियात्र 7 पड्डे आसता, एक पाटी 8 पड्डे आसता आनी लोकां कडल्यान अपेक्षा आसता की एवरी पड्ड्याक एक्ट्रेस किंवा कोणेच न्यू कपडे घालचे. आनी दुसरें म्हणजे आतां सद्या गोंयान नाटकाक तितलेशे रिस्पॉन्स ना. आमचे तियात्र जातात तितले, नाटक जातात पूण तितले न्हय. सो म्हाका दिसता म्हाका तियात्रान एक्टींग खूब आवडटा. आणि टेक्निकल वायज डायरेक्शन वायज टेक्निकल डायरेक्शन वायज एक्चुली नाटक खूब वयर आसा. कित्याक हांव जायती बॉम्बेची नाटकां आयल्या हांव सदांच वेता पूण हांव नको आतां स्लोली जातालें. मात आतां परत हें पॅन्डेमीक जावन परत आतां सगळें काबार जालां. पूण आमचे तियात्रीस आमचे डायरेक्टरी जाय ते करूंक सोदता पूण आजुनूय त्या लेवलाचेर पावंक नात. ती पावपाची गरज आसा. आसा आसा. आता तुजो फॅमिली प्रश्न, टॉमी आनी चित्रा ही जोडी केन्ना जाली, कशी जाली? टॉमी मोगान पडलो वो चित्रा मोगान पडली? दोगां एकामेकाच्या मोगान पडली. पूण हें जालें केन्ना पयलेच फावटी हांव जेन्ना कमर्शियल तियात्रान 1989 ह्या वर्साक एंटनी सेन आनी जुझे रॉड हांणी एक जोड पालवान तियात्र काडलो पूण कित्याक, आनी तेन्ना हांव फर्स्ट टायम कमर्शियल तियात्रान आयलें. आनी तेन्ना टॉमी कस्टम ऑफिसराचो रोल करतालो त्याच तियात्रान आनीक हांव मेन लीड आसलें. सो तियात्रूय खूब चल्लें आनी तेन्नाच आमचो मोग जालो आनी मागीर उपरांत तेन्नाच 1991 आमचें काजार जालें. ओके ओके. म्हणजे टॉमी चित्राच्या मोगान पडोंक ना, चित्राय टॉमीच्या मोगान पडोंक ना, दोगांय एकामेकाच्या मोगान पडली. आतां उगडास ना. चित्राबाय तुवें तियात्र नाटकां सांगाताक फिल्मांनी जायतीं कामां केल्या. तियात्र नाटकां बरी वो फिल्मां बरी, आनी तुका कितें डिफरन्स दिसलो? हय हांवें जायतीं फिल्मां केल्यात. पयलें फिल्म म्हणजे म्हजें स्वर्गीय आर्नाल्ड डिकॉस्टांचें काट्यांतलें फूल. तेन्ना हांवें एक मुस्लीम बायलेचो रोल केल्लो ऑपोजीट रोसफन्स बाब. उपरांत निर्मोण हें तियात्र पिक्चर रिमेक केल्लें तातूंत. मागीर आमिजादे, ग्लोरिया, उलाला हातूंत चड व्हडलो रोल केल्लो हांवें. पूण म्हाका दिसता की म्हाका तियात्र आवडटा कित्याक जेन्ना आमी पालकार एक रोल करतात तेन्ना आमकां फिडबॅक रोखडोच मेवता आनी जितले आमचे इमोशन्स आसा ते आमी फूल इमोशन्सान आमी ते डायलॉग्स म्हणटात पालकार. पूण पिक्चरांनी कितें जाता की एक सीन आमी 10 पाटी 15 पाटी 20 पाटी पासून टेक्स घेता पूण ते 20 पाटी जावसर आमचो इमोशन्सूय चेंज जाता आनी आमकां लोकां कडल्यान रिस्पॉन्सूय खूब लेट मेवता. सो म्हाका दिसता आय प्रिफर तियात्र रादर दॅन मुवीज. ओके ओके ओके. तुवें चित्राबाय आदल्या तियात्रिस्टां सांगाताकूय कामां केल्या. तर आदल्या तियात्रिस्टांचो तांचे बरोबरचो तुजो वावर, तांचे बरोबरचो तुजो अनुभव आमच्या ऑडियन्साक शेअर कर. हय आदले तियात्रिस्ट म्हणजे बाय प्लॅटिल्डा बाय, जोसफीन बाय, साबिना बाय, ग्रेग, विल्मिक शेरॉन, तशेंच स्वर्गीय प्रेम कुमार हांचे सांगाताक हांवें एक्टींग केलें. पूण म्हाका आतां दिसता की खरेंच दे वे व्हेरी डिसिप्लिन्ड एक्टर्स. टायमा बाबतीन तियात्र 3:30 जाल्या पासून ती बावडी सगळीं हॉलान ओडीज म्हणल्यार सगळीं रेडी आसताली, मेकअप बी करून रेडी आसताली आनी तांचे सांगाताक एक्टींग करप म्हणजे खरेंच बाग. कित्याक कितलीं जाल्यार ताणें हे तियात्र जिवे दवरले म्हणून आमी आयज पालकार दिसतात. तांचें जायतें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तियात्रान आनी खरेंच म्हाका तेन्ना एक संदी मेवली तांच्या सांगाताक एक्टींग करपाक. चित्राबाय तूं हिंदू चेडूं तियात्रान पावलें मागीर प्रोफेशनल माचयेर पावलें तेन्ना तुजें एक्सपिरियन्स कशें कितें आसलें जेन्ना तुवें पयलींच एंट्री घेतली? खरें म्हटल्यार हांव पयले फावटी प्रिन्स जेकबाच्या तियात्रान येवपाचें आहलें. प्रिन्स जेकब आमच्या घरा लागीं आयिल्लो आनी म्हाका कॉमेडी रोलाक ताणें व्हेल्लें आनी तेन्ना हांव ल्हान, म्हाका दिसता 9th काय 10th आसलेलें. हांव 2 दीस प्रॅक्टिसेक गेलें जेकब बाबाच्या फातोर्डा आनी तेन्ना सगळे व्हडले व्हडले कलाकार मिलाग्री, क्रिस्टा, क्लॅफी आनी हांव भिल्ल्या भाशेन जालें. मे बी तांची लँग्वेज वा कितें म्हूण म्हाका खबर ना. 2 दीस एसांयेक गेलें, तिसऱ्या दिसाक हांवें म्हणलें म्हजे लागीं जावचें ना आनी वचोंक ना. उपरांत गार्डन एंजलान शिकतना जुझे रॉड म्हजो सिनियर आसलो. सो जेन्ना ते दोगांय पालो घेवन तियात्र काडलेलो पूण कित्याक तेन्ना जुझे रॉडान म्हाका विचारलें तूं येता तियात्रान? हांवें म्हणलें वय. आनी ताजे कडल्यान हांव डायरेक्शन शिकलें, कशें उबें रावप, कशें कितें सगळें ताणें म्हाका शिकयलें. आनी आजुनूय हांव जुझे रॉडाक सांगता की जुझे आयज हांव ह्या पालकार एक्टींग करता तें फकत तुका लागून. आनीक म्हाका उगडास येता ताणें अशीच एसाय चलता आसतना म्हाका म्हणपाक एक रडपाची सीन आसली, वेरी ट्रेजेडी. आतां रड म्हणपा लागलो आनी हांवें ताका सांगलें ना रे आतां ना रे, स्टेजीर रडटलें हांव. ना म्हणपा लागलो आतां रडटलें. हांवें ना रे, बूक काडलो आनी शेवटून मारलो.
हांव सोमता थंयसरूच रडलें. सो दॅट वॉज डायरेक्शन त्या तेंपार, आनी खरेंच हांव जायतें शिकलां ताजे कडल्यान. ओके ओके, बरें तुजे उगडासाचे खीण एक आमी तियात्रान रोल करता आसतना, भुमिका करता आसतना, रिहर्सल करता आसतना, खंयच्याय गांवान वेता आसतना, एक शो चालू आसतना किंवा शो जाल्या उपरांत आमच्या जिवितांत जायते बरे वायट खीण येतात. तुका एखादो उगडास जाता असो खीण तुज्या जाला. जिवितांतलो? आमी म्हाका दिसता तेन्ना पाश्कोल रॉड्रिगीसाचो तियात्र कोत्ताली, आनी तेन्ना तियात्र जाणा कितले लेट सुरू जाताले, आमी घरा पावता म्हणल्यार 4:30-5 जाताली. आनी अशीच आमी घरा वेताना म्हाका आनी टॉमीक एक्सिडंट जाल्लो, आनी टॉमी वॉज व्हेरी सिरियस. दोगांयकूय आमकां MBT हॉस्पिटलान एडमीट केल्ले, आनी टॉमीक फ्रॅक्चर्स जावन इवन म्हाका पासून. पूण नेक्स्ट डे आमकां शो आसलो, आनी त्या टायमार 3:30-4 हांव थंयसर बोवाड मारता, कोणूच आमकां आदाराक येना. तरी कोण तरी दूद घेवन येता, ती व्हॅन गेली आनी तेन्ना ताका आमी व्हरोन हॉस्पिटलान घालो. अशें जायते फावटी जातालें आमकां तेन्ना, कित्याक तेन्ना रातचो लोक भोंवनासलो, आनी त्या टायमार वेत्ता त्या टायमार कोण मेळनासलो. पूण आतां म्हाका दिसता टायम्स हॅव चेंज्ड. हय, तूं सेंट एलेक्स हायर सेकंडरी स्कूल कुट्टोरी हांगा वायस प्रिंसिपल म्हणून काम करता, तेन्ना तुज्या शिकोवपाचो तियात्रान आनी तियात्राचो शिकोवपान कितें तुका उपेग जाला? हांव सदांच बिलीव जाता की अ टिचर इज अ एक्टर. कित्याक ल्हान आसतनासून आमी प्रायमरी भुरग्यांक पासून एक टिचर रायम शिकयता, पोएट्री शिकयता, बॉडी लँग्वेज इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेन्ना एक टिचर एक एक्शन करून जेन्ना भुरग्यांक शिकयता, ती भुरगीं बरे भशेन अंडरस्टँड जाता. आनी म्हाका दिसता आजुनूय हांवूय म्हज्या भुरग्यांक शिकयता आसतना म्हाका एक्शन करचेंच पडटा, कित्याक तांकां शिकयता आसतना जर आमी बरे भशेन ताका एक्टींग करून दाखयलें जाल्यार तांच्या मनान तें रोखडें सुचता. पूण आतां ही लास्ट 2 वर्सां जालीं आमी ऑनलायन क्लासीस घेतात आनी आमची एक्शनां बी सगळीं बंद जाल्यात. बट आय फील दॅट एवरी टिचर इज अ एक्टर, and every actor is a acting is a teaching process or learning process rather. आमी आजुनूय भुरग्यां कडल्यान पासून जायतें शिकतात. हांव तर भुरग्यां कडल्यान खूब शिकता. चित्राबाय, तुवें जायती कातारां म्हणल्या, काताराचे आल्बमूय काडले. तुजी कातारां तासपाची वो लोकांक बरी देख दिवपाची? हांवें आजुनूय कोणाकूय तासूंक ना. म्हजी कांतारां मॅसेज दिवपी किंवा लव सॉंग्स किंवा पॉप सॉंग्स. पूण आजुनूय हांवें पॉलिटिकल सॉंग म्हणोंक ना, आनी म्हाका दिसना हांव म्हणटलें म्हणून हाजे फुड्यान. बेजिकली म्हाका लायक जायना. एक बायलो मनीस म्हणजे एक घर सांबाळपी वडील अशें म्हणटात. जरी दादलो आसलो जाल्यार बायलो मनीस घराची मुखेली घर सगळें सांबाळपाचें. पूण एक बायलो मनीस जेन्ना सर्विसूय करता, घरूय सांबाळटा आनी आपले कोलेकूय टायम दिता, हे तिनूय गजाली सांबाळटा आसतना तुका वयर सकयल जायना एज एन एक्टर? जातालें, कित्याक तेन्ना म्हजी भुरगीं ल्हान आसलीं. पूण आयज हांव पालकाक हांव सदांच म्हणटा, आयज हांव पालकार उरलें तें फकत म्हज्या मामीक लागून. कित्याक म्हज्या मामीन आख्खो घराचो भार आपले घेतलो. म्हाज्या भुरग्यांक ती पळयताली, सगळें घर ती सांबाळटालें. हांव सकाळीं कॉलेजीन वेतालें, शिकयतालें, येतालें, परत सांजचें तियात्राक वेतालें. पूण तियात्र हांव नाचूंक पावलें तें फकत म्हज्या मामीक लागून. तिणें जर भुरग्यांक पळोवंक नासलें जाल्यार म्हाका दिसना हांव पालकार पावतलें आसलें म्हणून. आतां म्हजीं भुरगीं व्हडलीं जाल्यार सो आतां प्रॉब्लम ना. पूण म्हज्या मामीचो एक खूब आय कॅन से 100% वांटो तिजो आसा की आयज हांव ह्या पालकार आसा. ओह ग्रेट. सलाम तुजी मामी. चित्राबाय, तुजे भशेनूच जायतीं नवीं भुरगीं आसत, जायतीं बायल मनशां आसत. आयज काल लेडी आर्टिस्ट मेळोवंकूय प्रॉब्लम जाता. तांकां तुजो संदेश कितें? एक्चुली एक्टींग करप, तियात्रान एक्टींग करप कांयच वायट न्हय. पयलीं जातालें तें ना, एक बायल मनीस तियात्र एक्टींग करूंक येता म्हणजे ती रातभर भायर रावता. म्हाका दिसना, कित्याक खंयच्याय फिल्डान आयज काल लेडीज रातची भायर आसतात. जावं ती पोलीस किंवा एडवोकेट्स वा कसली आतां लोक कितलीं जाण हॉटेलान सर्वीस करतात. सो म्हाका दिसना की रातची एक बायल तियात्र आनी एक सांगून दिसता की आमी जेन्ना तियात्रान रातची एक्टींग करतात जाल्यार आमी कितले 1000 लोकांच्या फुड्यान आमी एक्टींग करतात. आमी तांच्या फुड्यान आसता, तो हातून कांयच वायट न्हय. आनी म्हाका दिसता आयज काल आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक फुडें काडूंक जाय, कित्याक आतां खुबश्यो फॅसिलिटीज आसात. आमच्या तेंपार कांय नासलें असलें, पूण आतांच्या भुरग्यांक कितल्यो फॅसिलिटीज आसात. तांकां इवन वर्कशॉप्स चलतात, तांकां एक्टींग स्कूल आसा, कला अकादमी, ड्रामा स्कूल. पूण आमच्या वेळार तशें कांयच नासलें. तरी आसतना आमी एक्टींग केलें. आनी म्हाका आजून उगडास आसा जुजे रोडाच्या तियात्रान जेन्ना हांव फर्स्ट शो जालो सांवड्डे, तेन्ना हांव मातशें भिल्लें, कित्याक हांव एक हिंदू.
म्हाका लोक एक्सेप्ट कोत्तलो वा ना दॅट वॉज अ बीग क्वेश्चन मार्क कित्याक ती सगळीं सामकी म्हणजे फेमस आसली. एंटनी सेन, अंजेला, ती सगळो ग्रूप आख्खो, ऑर्टेन्स आनी प्लाटिल्डा सगळीं फेमस आसली एक्टर्स आनी हांव तितून सामकें न्यू. आनी फर्स्ट शो सांवड्डे जाला आनी शो इंटरवलाक खुबसो लोक भितर आयलो आनी जुजे रोडाक हात दिवंक लागलो बेस्ट एक्ट्रेस हाडला तुवें म्हणून. तेन्ना म्हाका दिसलें की म्हाका लोकांनी मानून घेतलें म्हणून. सो म्हाका दिसता तियात्रान एक्टींग आज कितलीशींच हिंदू आसात, रोशन आसा, संदीप आंबे, कितलेच उल्हास तारी, सत्यवंत तारी, इनफॅक्ट कितलेशेच हिंदू आसतात, मुस्लीम आसा जे आज कोंकणी पालकार दिसती पडटात. सो तियात्र अमक्याचो असो न्हू. तूं तुज्या आंगान जर कला आसा एक्टिंगाची जाल्यार तुज्यान कसलेय लँग्वेजीन करूंक जाता. देव बरें करूं. तूं आसा ऑफकोर्स. सॉरी प्रदीप बाबा, तुका मेन एक्टराक विसरलें. सॉरी. तुजो असलो कलाकार आसा आयज तियात्रान. इट्स व्हेरी आय मीन कोणाच्यानी करूंक जाता. म्हणजे तियात्र एक पर्टिक्युलर कम्युनिटीचो न्हू, तर तियात्र आर्टिस्ट. पयलीं म्हणटालेत की हिंदू लोक कोण तियात्राक वचनासलो आनी खरेंच हांवें पासून एक्टींग केलां तेन्ना कोण हिंदू लोक येनासलो. म्हणजे तियात्र एक फकत कॅथलीक कम्युनिटीज असो एक हें आसलो. पूण आतां ना. आतां म्हाका दिसता इवन हॉलांनी बिलांनी कितलोसोच हिंदू लोक येता तियात्र पळोवपाक आनी इनफॅक्ट हिंदू लोकांक तियात्र आवडूंक लागल्यात. चित्राबाय, चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुवें तुजो वेळ आमकां दिलो आनी तुवें डायरेक्ट दिल से तुजे विचार मांडले. त्या पासत चॅनल 8च्या सगळ्या रायबारांचे वतीन तुका चडांत चड देव बरें करूं. तुका एक ल्हानशी भेट आमच्या डायरेक्ट दिल से चॅनल 8चे टिमीचे वतीन. देव बरें करूं. आनी हांव सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा ह्या डायरेक्ट दिल से प्रोड्युसराक म्हणजे बाब जॉयवीन फेर्नांडीस हाका. कित्याक हाकाच लागून आयज हांव हांगासर भासाभास करूंक पावली आनी हांव सदांच जॉयवीन फेर्नांडीसाक बरें यश आवडयता आनी ही कार्यावळ डायरेक्ट दिल से सदांच बरे भशेन लोकांनी पळयल्या म्हणून हांव देवा लागीं मागता. देव बरें करूं. इश्टानो, हे आसलें बाय चित्रा शिरवयकार ई आफोन्सो, चॅनल 8चो प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयवीन बाब फेर्नांडीस आनी तेच भशेन डायरेक्ट दिल से कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक. तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो मोग सदांच आमच्या सांगाताक आसूं आनी दर वेळा डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमचे गोंयचे मालगडे कलाकार येतले आमचे भेटेक उलोवंक आनी भासाभास करूंक डायरेक्ट दिल से. तेन्ना पळयत रावात डायरेक्ट दिल से. Viva Goa, viva Teatris. Hey!